देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवीन बांधलेले मोळो पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली मोठी कर्तुबांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. आयज आमी मागणें करुया फादर बर्नार्ड रॉड्रिग्स हाच्या आत्म्या पासत तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मिलाग्रीस आनी कॉन्सेसांव रॉड्रिग्स, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, हिल्डा डिसोजा, मायक मचाडो, डॉमिनिक अँड्रू फेर्नांडीस आनी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागुया रेमेडियस पीटर डिसोजा आनी जॉलिन रेगो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांजान दूख दुर्तेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सर्पोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. फातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें, तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी जाकोबान आपल्या पुतांक असो उपदेश दिलो. हांव म्हजे पोरचेक एकठांय करूंक वेतां. म्हाका म्हज्या पुर्वजांच्या सांगाता एफ्रोन हिट्टीटाच्या शेतान आसा त्या फोंडान, कानानाच्या देसान मामरे मुखार पुरपाचो जागो कसो अब्रामान एफ्रोन हिट्टिया कोरे घेतलोलो त्या मागपेलाक आसलोल्या शेतांतल्या फोंडान म्हाका पुरात. थंय अब्रामाक आनी सारा ताचे बायलेक पुरल्यान. थंय आयसेकाक आनी रेबेकाक ताचे बायलेक पुरल्यान. थंय हांवें लियाक पुरल्या. तें शेत आनी शेतान आसलोलो फोंड हितीतां कोडलो विकतो घेतला. आपलो उपदेश दिवन जाले उपरांत ताणें आपले पांय बाजेर दवरले आनी आपलो प्राण सोडलो आनी तो आपले पोरचेक एकठांय जावन गेलो. आपलो बापूय मेलो तो पळोवन जुसेच्या भावांनी म्हळें, आमचेर तो रागार जावन आमी ताका इतलें वायट केलां तेंच त्याच मापान तो आमकां परतून फारीक करीत जाल्यार आमी कितें करुया. म्हणटूच तांणी जुसेक एक निरोप धाडलो. तुजो बापूय मरचे आदीं ताणें हो हुकूम आमकां घाल्लो. जुसेक तुमी अशें सांगूंक जाय, तुज्या भावांचो खूण तांचें पातोक
आनी तुका वायट केलां तें सगळें तांकां बोगोस. देखून आतां आमी तुजे लागीं मागता तुज्या बापायच्या देवाच्या सेवकांचे खोटेपण बोगोस. आपणाक असो निरोप धाडलो देखून जुसे रोडलो. ताचे भाव ताचेशी आयले आनी तांचे मुखार पांयां पडून ताणें म्हळें, आमी तुजे चाकोर जावन तुजे मुखार येता. पूण जुसेन ताका जबाब दिलो, भियो नाकात, हांव देवाचे सुवातेर आसां जाय. तुमी म्हाका वायट करूंक सोदताल्यात, पूण देवान वायटांतलें बरें काडून येवजिलें. ताणें आयज केलां तशें पुस्कूळ लोकांक सोडोवचे खातीर देवान अशें निर्मिलें. म्हणटोच तुमी भियोवची गरज ना. हांव तुमचो आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचो सांबाळ करतलो. असल्या अपुरबायेच्या उतरांनी ताणें तांकां धीर दिलो. अशें जुसे आपल्या बापायच्या कुटुंबा बरोबर इजिप्तांत रावलो आनी थंय 110 वर्सां जियेलो. आनी जुसेन एफ्रायमाच्या भुरग्यांचे तिसरे पिणकेक पळयली. तशें माकिराचीं भुरगीं आनी मानासाचीं भुरगीं ताच्या दिंब्यांचेर जल्मलीं. उपरांत जुसेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हजो मोरचो वेळ पावलो, पूण देव खात्रीन तुमचो उगडास करतलो आनी बरेपणान ह्या देशांतले तुमकां परतून व्हरतलो आनी अब्राहमाक, आयसेकाक आनी जॅकोबाक बसायल्ल्या त्या देशांत तुमकां पावयतलो. आनी जुसेन इस्रायेलाच्या पुतांक कडचो एक सोपूत घेतलो. देव खरेंच तुमचो उगडास करतलो तेन्ना हांगा सोदली म्हजी हाडां व्हरूंक विसरूं नाकात. 110 वर्सांचो आसतना जुसे मेलो. तांणी ताच्या प्रेतान परमोळ भरलो आनी ताका ताचे पिठेन घालून इजिप्तांत दवरलो. देवाचें उतर हें. साबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. आनी एक फावट, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. सर्वेस्पराक वाखाणात ताचें नांव परगट करात. पोरसां मदें ताची कर्तुवां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किनोऱ्याचेर ताची स्तुती करात. ताच्या उत्सवर्यांचे सगळे कडेन किर्ती गायात. साबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावन सर्वेस्पराचे नांच्या पदवेचेर तुमचें मोन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोल सोदीत रावात. साबाब, देवाक सोदतात तीं काळजां आनंदान जियेतलीं. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू नांवा खातीर बेमान बोक्षात जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक बळे आपल्या गुरू परस शीस आनी आपल्या दोनया परस साकोर व्हरतनूय शीस आपल्या गुरू सारको आनी साकोर आपल्या दोनया सारको जाल्यार पुरो. गोराबाच्या दोनयांक बेसलबोल म्हणलोलो जाल्यार तांच्या गोडच्यांक त्या ओनांनी कितें म्हणचिनान. त्या पासत तुमी भियों नाकात. आतां दांपलेले आसात तेंय उक्ते जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय येरांक कोळीत जाल्या शिवाय उठचें ना. हांव तुमकां काळोखान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडात सांगात. आनी कानान फुटलोले तुमी आयकलां तें पाठसाक थावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियों नाकात. कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नाश करूंक तांकां आसा. ताका ओदीक भियेयात.
पयशाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतले एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच तुमी भियों नाकात. शेरकांच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक व्हडटीं. देखून म्हजो फाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उचीत परगटीत जाल्यार तो म्हजो फाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा उचीत हांवूय परगडटलों. पूण मनशां उचीत म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा उचीत हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कसो जुसे आपल्या भावांक बक्षिता आनी तांचो सांबाळ कोत्ता. सुसे भाशेन आमी एकामेकांक बक्षूंक जाय आनी एकामेकाचो सांबाळ करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आमकां सांगता, दांपलेलें आसा तें, गुपीत आसा तें, उक्तें जातलें, कळीत जातलें. त्या पासत तो म्हणटा, भियों नाकात. म्हजो फाटलावदार म्हूण मनशां उचीर परगडटा त्या मनशाक हांव देवा हुजीर म्हजो फाटलावदार म्हूण परगडटलों. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचेर विस्वास दवरुया, जेजूचो फाटलाव करीत रावुया. अशें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयतां. प्रितुमिनीला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयतां. दाखवालिनीला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी पेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणांनी तोलसांव आनी सर्गीचें सूख सोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वकाय
जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव, जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटांव, थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येणया कोंत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी वक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून निणेणी पवित कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो गोड परगटुया. जेसू मेलो, जेसूची मनसाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले हांगा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सगळेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोंदुतां आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतबेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सदवेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रास ओडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओथम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये तुझे भायर मोच्या देवा शांती नाम मोच्या ओत्म्यांक तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय सदबुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता
ये पिढींत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात आमकां ओटमीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां ये प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हडच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासण्याच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू नाका म्हाका ग्रेसकाय. जेसू काणगे सोगली बोडाय. तुंच जेसू तुंच म्हाका साय. तुंच जेसू तुंच म्हाका साय. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.